आज आम्ही खांडेपार गांवान आसा. सरान जी प्रायोरिटी लेटर दिवन हांगा जी कामां सगळे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल एक्सपेरियन्स सँक्शन घेवन हाडिल्ली ती आज आमी बाजार ते नाल्लाखोंड आनी गांधीनगर हे थंय आतां पयलीं आमी फूल ग्रावंड करतले ते चालू केलां आयच्यान काम. तशेंच मागीर थंय हॉटमिक्स जातले आनी हांगा आतां आमी 5वें गांवान आसा. हांगा जो रोड फॉरेस्टाच्यान वता हांगा आनी थंय देवूळ आसा थंय खांडेपारचे आनी बाकीचे गांवाचे लोक येता. थंय तो सुद्दां आतां फॉरेस्ट क्लियरन्सा खातीर उरिल्लो तो आमी खूब सरान फॉलोअप केले, पंचान फॉलोअप केले आनी सरान फॉरेस्टा कडेन फॉलोअप करून हो आतां रोड आज फूल ग्रावंड सुरू आज जाता आनी आज आमी नाल्ल फोडून काम सुरू केलां. सो झराची जी कामां आसा ती आतां चडशी एक्सपिरियन्स सँक्शनाक गेला, थोडी एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवला गेला. सो CMA कडेन आमी पयर उलयले की आमकां ही जी कामां आसा तातूंत खूब रोडाची आसा लायक आमचे जिगडीमोळ ते 2.5 का 3 कोटीचे काम आसा ते एक्सपिरियन्स सँक्शनाक गेला. थोडे कलवट आसा फोंड्या भितर 2-3 कलवट आसा. बाकीचे हॉटमिक्स रोड आसा कुर्टी खांडवा पंचायतीन हॉटमिक्स रोड आसा. हे सगळे एक्सपिरियन्स सँक्शन एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल आसा. ती सगळी कामाची लिस्ट आमी CMA कडेन फॉलोअप करतले. CMA कडेन आमी दिल्याय बीन आनी आमी CMA कडेन फॉलोअप करतले आनी ती कामां जी सगळी कामां जी आसा 1 वर्सा भितर आमी ती करून घेवपाक सोदता की फॉलोअप करून की आमकां खबर आसा खंय फायली आसा ती आनी त्या प्रमाणे आमी सगळे सरान जे येवजिल्ले MLA फंडांतल्यान सुद्दां कामां आसा. थोडी कामां MLA फंडांतल्यानय करपा आसा. ती कामां आमी करून घेतले आनी हे सगळे करपाक आमकां सरकाराचो डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी बाकी सगळे मंत्री जे आसा तेंचो आमकां अवश्य आमी तेंचो आमकां मदत मेळटली आनी खात्री आसा ते सगळे आमकां आमचे बरोबर आसा. एक काम आमकां करून घेवपाक सगळ्याचे आमकां हेल्प मेळटा. सगळे मंत्री आनी सगळे आमदार आसूं आनी चीफ मिनिस्टर आसूं सगळ्याचे आमकां हेल्प मेळटा काम करपाक. ज्या पद्दतीन सर जेन्ना ऑफिसान आसताले तेन्ना ज्या पद्दतीन लोकांची गर्दी आनी लोकांची कामां येतालीं त्याच पद्दतीन सद्या तशेंच पद्दतीन लोक कामां घेवन तुमचे कडेन येता आसतले. हय लोक आतां शेनवारा बीन लोक येता जे आमचे वेगवेगळी कामां घेवन येता ते आनी आमी ती कामां सगळी स्क्रुटनी करता. कोणाक खंयच्या डिपार्टमेंटाक कामां आसा खंयच्या मंत्र्या कडेन आसा हे ते प्रमाणे आमी ती एक सेग्रिगेशन करता आनी मागीर ते आमी आमदारा कडेन मंत्र्या कडेन आनी मुख्यमंत्र्या कडेन आमी फॉलोअप त्या प्रमाणे करतले. खंयच्या डिपार्टमेंटा कडेन फॉलोअप करपा जाय ते आमी करता. सो वेगळी कामां जी आसा ती लोकांची लोक घेवन येता. शेनवारा लोक आसता हांवूय आसता आनी शेनवारा लोक घेवन येता त्या प्रमाणे आमी ती कामां करता. आमी आतां पळयतात की बाय इलेक्शन येवपाचें आसा आनी तुमकां BJPची टिकेट मेळटली हे चर्चेन सद्या चालू आसा. सो एखादी तुमकां टिकेट मेळ्ळी आनी तुमकां कॉम्पिटिटिव्हूय फोंड्या आतां खूब जाण रावपाचे आहा म्हणून आमी आयकल्या. सो हे सगळे पार्श्वभुमीचेर तुका कितें दिसता की तुमकां समज जर BJPची टिकेट मेळ्ळी आनी तुमी रावले इलेक्शनाक जाल्यार कशे पद्दतीन तुमी लोकां कडेन पळयतले आनी लोकांची तुमकां कशें कितें हें आसतलें म्हणजे सपोर्ट तुमकां जाय पडटलो? ना लोकांचो सपोर्ट सदांच सराक आशिल्लो आनी आमकांय आसा की आमी इतले वर्सां पॉलिटिक्सान आसा आनी जो टिकेट दिवपाची आसा ती पार्टी ठरयतली कोणाक टिकेट दिवपाची. तेच्या नंतरूच हांव कॉमेंट करपाक शकता. पूण लोकांची जी कामां सरान हातीन घेतिल्ली आतां उद्देश आमचो तोच आसा जी सरान जी कामां घेतिल्ली ती आमकां कामां 1 वर्स सराचो जो उरिल्लो कार्यकाळ त्या भितर आमी सगळीं कामां करपाक सोदता. सो पार्टीचे जे डिसिजन आसता पार्टी डिसायड करतले कोणाक टिकेट दिवपाचें आनी त्या प्रमाणे. पूण लोकांली जी आतां फोकस आसा आमचो मेन जी लोकांली सरान जी हातीन घेतली ती कामां कंप्लीट करपाक. म्हणजे अशें की फाल्यां सगळ्याक टिकेट मेळो ना मेळो पण तूं डेव्हलपमेंट काम हे चालूच आसतलें. सराचें जें आसा तें आमी काम तें आमी फुडें व्हरतलेच. हे सराले जी जितली कामां आसा तीच आतां तोच उद्देश आसा आमचो. सगळे गांवांनी फोंड्या सिटीनी जी सरान इतली कामां MLA फंडांतल्यानय घेतला आनी PWDच्यानय घेतला WRDच्यानय घेतला ती सगळी कामां आतां आमी तेच घेवन बसता आनी तीच आमी फॉलोअप करून तीच आमी आमचे उद्देश ते कामां करून घेवपाची. हे आमकां मेन लोकांली जी कामां म्हणून आतां आमी एक्शन चालू आसा ते आमचे सगळे आमी फॉलोअप करता काम सुरू करपाक.